लोकसभा आणि राज्यसभा या जी पार्लिमेंट सेशन 31 जानेवारीक सुरू जालें तशें ह्या वेळाचेर हे बजेट सेशन जे आसा हे 2 टप्प्यांनी जातलें. पयलो टप्पो 31 जानेवारी तो 13 फेब्रुवारी आणि त्याच्या नंतर मागीर ब्रेक आणि 10 मार्चाक परत सुरू जातलें ते 4 एप्रिल पर्यंत. त्याच्या भितर सगळे डिमांड जे आसात वेगवेगळे बजेटाच्या संदर्भातले ते पासिंग ऑफ बजेट वेगवेगळी बिलां जी आसात ती ह्या बजेटान येवपाची आसा. 31 तारखेर ह्या अधिवेशनाक सुरवात जाली आणि आमच्यो राष्ट्रपती मुर्मूजी हांचें भाशण 31 तारखेर दोन्ही सभागृहांत म्हणजे एकाच सभागृहांत जातालें लोकसभा भितर आणि त्याच्या भितर राज्यसभा सगळे सांसद ते तातूंत बसतात आणि तांच्यांनी आपलें संभाशण अभिभाशण जें आसा हें पार्लिमेंटान दवरलें आणि त्याच्या नंतर 1 तारीख शेनवार आशिल्लो पण तरी पूण बजेट जी आसा ही बजेट 1 तारखेर जाता आणि त्यामुळे शेनवार आसून सुद्दां 1 तारखेर बजेट जाली आणि त्यामुळे बजेट आणि त्याच्यानंतर आमचे राष्ट्रपतीचे अभिभाषण त्या दोन्ही हाचेर लोकसभा आणि राज्यसभा हातून चर्चाय जाली आणि त्याच्या भितर एक 90 स्पीकर त्याचे तातून उलयले राज्यसभे भितर आणि राष्ट्रपतीच्या अभिभाषणाचे उत्तर जे आसा धन्यवाद प्रस्तावाचे ते आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी राज्यसभा लोकसभे भितर तांच्यांनी उत्तरूय दिलें. जी बजेट जशें आतां म्हाका सगळ्यांक सांगलें जी बजेट आमची भारत देशाची अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनजी हांच्यांनी जी बजेट 25-26 वर्सांची दवरली त्याचेर चर्चा जाली आणि दोन्ही हावजा भितर तांच्यांनी तेचें उत्तरूय दिलें. राज्यसभे भितर 13 तारखेर तांच्यांनी त्या हाका उत्तर दिलें. वेगवेगळे प्रश्न जे लोकांनी उपस्थित केले त्या संदर्भातले तांच्यांनी ताका योग्य उत्तर दिलें. ह्या वेळाचेर ही सेशन जें आसा ते 2 वेळार सेशनाक सुटी आशिल्ली. 5 तारखेर दिल्लीचें इलेक्शन ते इलेक्शन भारतीय जनता पार्टी 27 वर्सांतर परत जिखली आणि 12 तारखेर गुरु रविदास बर्थडे आणि नॉर्थ इंडियाक ती सुटी आसता त्यामुळे हे 2 दीस हे अधिवेशन चलू ना आणि त्यानंतर 10 मार्चाक ते परत सुरू जातलें. ह्या हाच्या भितर म्हाका भाग घेवपाक एक संदी मेळ्ळी आणि एक्चुअल क्वेश्चन अवर जे आसा ते केवळ 7 दिसांचे प्रश्न आशिल्ले. 7 दीस प्रश्न आन्सर घेवपाक मेळटाले आणि त्यामुळे आमी प्रश्न भरपूर घातिल्ले पण केवळ 9 प्रश्न एकूण ह्या सेशना भितर म्हणजे तेच्या भितर कम्युनिकेशन एंड रुरल डेव्हलपमेंट, कंज्युमर्स अफेअर्स, फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्युशन, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, मिनिस्ट्री ऑफ हाऊसिंग एंड अर्बन अफेअर्स, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट ऑफ हेवी इंडस्ट्रीज, मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री आणि मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेअर्स एंड स्पोर्ट्स असे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे प्रश्न ह्या अधिवेशना भितर म्हणजे आयले आणि एक स्पेशल मेन्शन म्हणजे लागले. हांवें एक ट्रेनीचें मागिल्लें की सोलापूर पयली ट्रेन आशिल्ली गोवा टू सोलापूर जाचो फायदो आमकां थंयचे नियरेस्ट प्लेसीस जे आसात गरिबी हटाव हो नारळ येतालो काँग्रेसच्या टायमाचेर पण खऱ्या अर्थान आपल्या सरकारान ह्या देशा भितर गरिबी हटोवपाक जे पूर्णपणे प्रयास केले आणि ताका लागूनच आज जर पळयलें आसत जाल्यार 25 कोटी जनता जी आसा ती अबव BPL लेवल आयिल्ली आसा बिलो पॉवर्टी लायन त्यामुळे तांकां गरिबी रेशेंतल्यान भायर काडपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. हाच्या पयलीं आपण पळयतालो की सगळेच जाण आपापल्या हाच्या भितर व्हडले योजना आनी व्हडले सांगताले पण खऱ्या अर्थान सामान्य मनशाक घरा भितर बरें उदक मेळपाक जाय म्हणून कोणें प्रयत्न केलो ना पण आपल्या सरकारान पूर्णपणे प्रत्येक घराक नळ मेळपाक जाय हें सगळें केलें आणि खास करून शौचालय जे आसा हे टॉयलेट जी फॅसिलिटी आसा ही साण आपल्या सरकारान 12 कोटी जनतेक हें टॉयलेट बांदपाचें काम करून दिल्लें आसा. तेंच्यांनी हें सांगलें की हाच्या पयलीं 75 वर्सां 16 कोटी लोकांच्या घरांत नळ आसलेले पण आज जर आमी पळयलें जाल्यार गेल्या 5 वर्सां मोदी सरकारान 12 कोटी जनतेक हे केवळ नळ लोकांच्या घरा पर्यंत दिवपाचें काम केल्लें आसा. तांच्यांनी अशें उलयतना आपल्या हातूंतल्या हाच्या भितर सांगलें की प्रत्यक्ष पयलीं राजीव गांधी जेन्ना पंतप्रधान आशिल्ले तेन्ना ते सांगताले की 1 रुपया धाडलो जाल्यार खऱ्या अर्थान सकयल पावो पर्यंत 15 पैसे लोकांक मेळटाले पण आपल्या सरकारान एक ऐतिहासीक असो निर्णय घेतलो आणि डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर जे आसा
तें करपाचें काम केलें आनी त्यामुळे 40 लाख कोटी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफराच्या माध्यमांतल्यान लोकांच्या खात्यांत जमा जावपाक लागिल्ले आसा. गव्हर्मेंटाचो पयलीं कशें टेंडरींग प्रोसेस आसतालो आनी तातूंतल्यान बरेचशे कॉम्पिटिशन उरतालें, पण आपल्या सरकारान एक हें केलें, गव्हर्मेंट ई मार्केट प्लस पोर्टल जॅम पोर्टल केलो आनी तातूंतल्यान सादारण 1.5 लाख कोटी तातूंतल्यान सरकाराक ताचो फायदोय जालो आनी बऱ्या तरेन ताचें बेनिफीट जें आसा तें खऱ्या अर्थान जो मॅन्युफॅक्चरर जो आसा ताका मेळपाक लागिल्लें आसा. आपल्या सरकारान ह्या देशा भितर विविध सडके रोड जे आसात, रोड आसत, आमचे रेल आसत किंवा एअर ट्रॅव्हल हें आसत, विमानाचो हें आसत, ही कनेक्टिविटी जी आसा ही बऱ्या तरेन करपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. आपल्या सरकारान सदोदीत युवा हे लक्ष केंद्रीत दवरले, कारण ह्या देशात जगा भितर जर पळयलें जाल्यार भारत देश हो तसो मॅक्झिमम युवा आशिल्लो देश हो भारत देश आसा आनी त्यामुळे तांकां लागून विविध अशे योजना हे आपल्या सरकारान केल्या. म्हणून प्रत्येक क्षेत्रा भितर युवा हो कार्यक्षम आसा, प्रत्येक क्षेत्रा भितर तो फुडें वचत आसा आनी ताका लागून प्रोत्साहन दिवपाचें काम जें आसा हें आपल्या सरकारान केल्लें आसा. तेच्यात सांगपाचें जर जालें आसत जाल्यार प्रिंटींग, 3D प्रिंटींग आसत, रॉबोटिक्स आसत, वर्च्युअल रियलिटी और गेमिंग सेक्टर आसत, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आपलो आज युवा फुडें वचत आसा आनी भारत देश हो जगांतलो गेमिंग सेक्टरा भितर नंबर 1 जावपाच्या मार्गार आसा. हे फुडें तेंच्यांनी जें सांगलें की संविधान संसदेचें हें आसा की बरेच जाण आसात केवळ संविधानाच्या संदर्भात भाशणां आनी नेगेटिव्ह नॅरेटिव्ह करपाचे प्रयत्न करतात, पण खऱ्या अर्थान आपलें सरकार जें आसा ह्या सरकारान संविधान जें आसा ह्या संविधानान सदांच रिस्पेक्ट केल्लो आसा आनी तेच्या मुळे ताका तें करता आसतना वेगवेगळे जे नॅरेटिव्ह फिक्स करतात त्यांच्या विरोधी त्यांच्यानी सांगले की कशा पद्धतीने ते लोकांसमोर फटीकपणा करतात. राष्ट्र निर्माणाच्या संदर्भात त्यांनी सांगले असत की आपण सदोदित राष्ट्रसेवा ही सर्वोच्च प्राथमिकता दिल्ली आसा. आपण सदांच मानले की देश हो सदांच फुडें आसा आनी म्हणूनच सरदारभाई वल्लभ पटेल सारकी उंच अशी प्रतिमा त्यांचो स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आसत हें काम सुद्दां आपण गुजराता भितर करून हाडिल्लें आसा. एक टायम आसतालो की काश्मीर आनी एक वेगळी भावना त्यांच्या संदर्भातले तांकां एक वेगळें हें आसतालें, पण आपल्या सरकारान तांकां ह्या भारत देशा भितरूच जोडून घेतले आनी सगळ्यांक समान कायदो हो करपाचें काम आपल्या सरकारान केलें, जेणे करून धारा 370 ही काडून ह्या जम्मू काश्मीराचे लोक हे भारत देशा भितरूच एका प्रवाहान हाडपाचें काम हे आपल्या सरकारान केल्लें आसा. हेच्या व्यतिरिक्त तांच्यांनी जें सांगलें तें संविधानाच्या संदर्भातलें आम्ही सदांच आपल्या सरकारान पळयलें की सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या माध्यमांतल्यान ह्या हातूंतल्यान रावणारे हर प्रत्येक धर्माचे लोक जे आसात तांकां समान अधिकार मेळपाक जाय आनी ताका लागून मुस्लीम भयणींक लागून सुद्दां तांकां एक समानता तांकां मेळची, तांकां एक सुरक्षा प्रदान करची आनी म्हणून ताका लागून ट्रिपल तलाक सारकेलो कायदो सुद्दां आपल्या सरकारान ह्या देशा भितर लागू करपाचें काम केल्लें आसा. हे आपण पळयता आसतना हाच्या पयलीं केवळ OBC, ST अशें सगळे सांगताले, पण खऱ्या अर्थान कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार दिवपाचें काम हें OBC समुदायाक आपल्या सरकारान केल्लें आसा. हाच्या पयलीं 2014 पर्यंत केवळ ह्या देशा भितर 387 मेडिकल कॉलेजी आशिल्ल्यो, पण आज जर आपण पळयलें आसत जाल्यार आपल्या गेल्या 10 वर्साच्या कारकिर्दींत 780 मेडिकल कॉलेजी ह्या देशा भितर जाल्यो आनी MBBS सिटां जी आसात ती पयलीं 7,700 आशिल्लीं ती आज 17,000 गेली आणि त्याच्या भितर 3,800 शास्त्री जे असले ते आज साधारण 9,000 ST रिजर्वेशनाच्या हातूंतल्यान मेळपाक लागिल्ले आसा. OBC ज्यो स्टुडंट आसात तांकां 14,000 पयलीं मेळटाले, आज साधारण 32,000 पर्यंत हे रिजर्वेशन पावोवपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. आनी त्यामुळे ह्या हेल्थाचो विशय जर केलो आसत जाल्यार आयुष्यमान योजना जी आसा त्याच्या अंतर्गत 30,000च्या हाच्या भितर मॅक्झिमम 30,000पेक्षा जास्त हॉस्पिटलां भितर ताचो लाभ त्या देशांतल्या नागरिकांक मेळोवपाचो प्रयत्न आपल्या सरकारान केल्लो आसा. कॅन्सर सारकेलो एक महामारी हे व्हडलें जें दुयेंस आसा हाचेर मात करपाक लागून ताचो एक गरीब मनशाक ताचो एक फायदो बऱ्या तरेन मेळचो म्हणून 200 कॅन्सर केअर सेंटरां निर्माण करपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. आनी त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर, ग्रामीण क्षेत्रा भितर आपलें सदांच प्राधान्य आसलें की देश जर फुडें वचलो, देश जर नंबर 1 जावंक जाय जाल्यार आमी शहरा बरोबर आमचो गांवूय विकसीत जावपाक जाय आनी गांव जर विकसीत जातलो
जाल्यार गांवां भितर ग्रामीण अर्थवेवस्था जर वाडटली आसत जाल्यार शेतकरी हो स्वता कॅपेबल आसचो पडटा. त्यामुळे ताका प्रत्येक गोष्टी भितर सपोर्ट करपाचें काम आपल्या सरकारान सदरीत केल्लें आसा. आणि म्हणून प्रधानमंत्री किसान सन्मान योजना निधी आसत किंवा किसानाच्या अकाउंटाचेर डायरेक्ट पयशे ट्रान्सफर आसत, तेंच्यांनी केल्लो तेंच्यांनी जे पीक जे काडटात ताका दिणारो सपोर्ट प्रायज आसत, अशे विविध जे एखादें पीक जर तेची नाशाडी जाली जाल्यार ताका तेची भरपाई प्रधानमंत्री फसल विमा योजनेच्या अंतर्गत दिवप आसत. आनी त्यामुळे सर्व दृश्टींतल्यान ताका कॅपेबल करपाक लागून पूर्ण काम जें आसा तें आपलें सरकार हें करत आसा. आपल्याक खबर आसा की बरेच जाण केवळ राजकारण म्हणून बाबासाहेब आंबेडकराच्या नांवाचो वापर करतात, पण खऱ्या अर्थान तांच्यांनी बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी ह्या देशाची संविधान बरयलेंच. त्या संविधानाचे हाचे ते चेअरमॅन आशिल्ले, पण हाच्या नंतर तेंचें आनी एक विजन आशिल्लें की ह्या देशा भितर उदक जें आसा हें उदक हें सगळ्या लोकांक वेवस्थीत पावूंक जाय, नदे तोडपाक जाय. आनी त्यामुळे तें करपाक लागून आपल्या सरकारान 44,000 करोड बजेट जी आसा ती तेंची योजना ज्यो आसात त्यो फुडें व्हरपाक लागून तेंच्यांनी काम हें केल्लें आसा. आनी म्हणून मेड इन इंडिया आसत ह्या हातूंतल्यान ह्या माध्यमांतल्यान भारत देश फुडें वचपाक लागून सर्वतो प्रयत्न म्हजें सरकार करत आसा अशें प्रधानमंत्री आपल्या उतरा भितर सांगलें. आनी तें करता आसतना टी जे मॅन्युफॅक्चर आमी टी प्रोडक्शन जें आसा देशा भितर हें जगान आमी नंबर 1 जावपाक जाय, ताका लागून प्रयत्नशील आसात. मखाना सारकेलें उत्पादन हें बिहार राज्या भितर एक मोठ्या प्रमाणांत ताचो बोर्ड करपाचें आनी तें मोठ्या प्रमाणांत पीक उत्पादन करपाक सर्वतोपरी वेवस्था पयशाची ती आपल्या सरकारान केल्ली आसा, जेणे करून तो शेतकरी जो आसा हो शेतकरी कॅपेबल जावपाक जाय. आपल्या सरकारान 1,000 किलोमिटरचे नेटवर्क मेट्रोचे नेटवर्क आसत, ते बाकीचे सगळे गोष्टी ज्यो इलेक्ट्रीक बसी आसत हें सगळें दिवपाचें काम आपलें सरकार करत आसा. आनी म्हणून गेले 10 वर्साच्या कालावधी भितर आपलें हें आशिल्लें की एक वेगळे देश हो घडोवपाचें आपलो जो प्रयत्न आसा. आनी त्यामुळे तातूंतल्या भितर जे विविध विशय जे आसा ते उतरा भितर तांच्यांनी कांय सांगिल्ले ते मुद्दे हांवें तुमच्या समोर दवरले. आनी तांच्यांनी धन्यवाद प्रस्ताव जो आसा राष्ट्रपतीचे तेचेर सगळे 1 तास ते उलयले आनी आपलें भाशण तांच्यांनी केलें. सोलापूरच्या गाडीची मागणी केल्या, कारण ती पयलीं आशिल्ली पण सगळे 1990च्या संदर्भात मागीर ती बंद जाली. त्यामुळे ताचो डिमांड खूब लोकांचो आशिल्लो की बऱ्याच जाणांक हांगाल्यान जर ती करंट म्हणजे थंय सोलापूर जर गोवा सोलापूर जर गेलो वास्को सोलापूर जाल्यार थंयच्यान वेगवेगळी 3 क्षेत्रां जीं आसा गाणगापूर आसत पंढरपूर आसत ह्या भागा भितर ताचो फायदो जाता म्हणून ती मागणी केली. ते स्पेशल मेन्शन करतले तांकां एक परत आमकां लेटर बरोवचें पडटा, तें फॉलोअप करचें पडटा. पण तो प्रस्ताव जो आसा तो प्रस्ताव आमी फुडें धाडिल्लो आसा. ह्या हातूंतल्यान वर्क बोर्डाचें जे पार्लिमेंट कमिटीक जो हें दिल्लो रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट ऑफ जॉयंट कमिटी ऑन वर्क अमेंडमेंट बील 2024 हो पार्लिमेंटान सादर केलो. आनी रिकॉर्ड ऑफ द एविडन्स ऑफ द जॉयंट कमिटी ऑन द वर्क बोर्ड अमेंडमेंट बील 2024 हे दोनूय जे रिपोर्ट आसात हे रिपोर्टाचें सादरीकरण ऑन द टेबल ऑफ द हावस तें जाल्लें आसा. येणाऱ्या दिसांनी तेचेर चर्चा येणाऱ्या अधिवेशनांत जातली. हाच्या नंतर हांव आमचे खऱ्या अर्थान हे दोन हे आशिल्ले, एक राष्ट्रपतीचें भाशण आनी दुसरो जो विशय आशिल्लो तो आमची युनियन बजेट जी आसा केंद्रीय बजेट 2025-26 ही आमच्या पार्लिमेंटांत निर्मला सीतारामन जी फायनान्स मिनिस्टर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या नेतृत्वाचेर हें सरकार चलता ती बजेट तांच्यांनी दवरली. आनी त्यामुळे ती एक बऱ्या तरेची बजेट आशिल्ली म्हणून हांव पयलींच आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचे धन्यवाद करता. निर्मला सीतारामन जी तांचें अभिनंदन करता, तांच्यांनी एक बरी बजेट 25-26 दवरली. तेचेर बरेच आमचे केंद्रीय मंत्री हांगा येवन गेले, जितेंद्रजी ते त्या बजेटाचेर उलयले. पण त्या बजेटाचेर उलयत तितलें कमी अशा पद्दतीची एक बरी बजेट ह्या वर्सा लोकसभा राज्यसभे भितर दवरली. आनी ज्या बजेटा भितर आमी 48.3 लाख कोटीची बजेट एक्सपेंडिचर आनी त्याच्या भितर कॅपिटल एक्सपेंडिचर जो आसा तो 11.2 म्हणजे 13% इन्क्रीज केलो. कारण सद्याक बजेट जी आसा ज्या बजेटा भितर कॅपिटल इन्वेस्टमेंट कॅपिटल एक्सपेंडिचर जेन्ना प्रोविजन चड दवरता त्या वेळाचेर त्या बजेटीचो फायदो खऱ्या अर्थान सगळ्यांक जाता. कारण कॅपिटल इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर म्हणजे त्याच्या भितर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करतात, तातूंतले जॉब जे आसा ते जॉब क्रिएट जाता.
आनी एक बरी बजेट आनी सर्वसामान्य, कारण सगळ्यांक कोणाकूय जर बजेटचें विचारलें आसत जाल्यार सगळ्यांक एकदम पाठ जाल्लें आसा, जाचो फायदो सामान्यांतले सामान्य जो टॅक्स पेयर आसा तेजे पसून श्रीमंता पर्यंत ताचो फायदो मेळटा. ते म्हणजे हें जें आसा अप टू 12 लाख पर्यंत इन्कम जर आसत जाल्यार ती ताका इन्कम टॅक्स लागना. ही खऱ्या अर्थान सगळ्यांक एक बऱ्या तरेची, खूब जाणांक आवडलेली अशी बजेट आनी ताका लागून बरेचशे पयसो जो आसा तो घोळपाक सुरू जातली आनी ऑटोमॅटिकली आमची इकॉनॉमी जी आसा ताका ताचो फायदो जातलो. आनी गोंयांत जर आमी पळयलें आसत जाल्यार त्याचे 12 ते 24 लाख आमकां फायदो म्हणपाक जाता. म्हणजे आमी सॅलरीड जर मनीस आसत जाल्यार 12 लाख, पण एखादो बिझनसमॅन जर आसत जाल्यार सदांच आमच्या गोंया भितर युनिफॉर्म सिव्हिल कोडाच्या माध्यमांतल्यान आमकां एक सेक्शन 5A चो एक फायदो मेळटा. तो आमचें इन्कम जें आसा तें इन्कम डिवायड जाता. म्हणजे 24 लाख पर्यंत जर इन्कम आमच्या धंद्याचें जर आसलें आसत जाल्यार तें 24 लाख वायफ आनी हजबंड एंड वायफ हांकां डिवायड जाता आनी 12 लाखाचेर वता. आनी खऱ्या अर्थान एखादो बिझनसमॅन आसत, प्रोफेशनल आसत एखादो, जाल्यार ताका अप टू 24 लॅक्स पर्यंत टॅक्स भरपाची गरज ना. आनी त्यामुळे ताचो फायदो एडिशनली आमकां गोंयांक लागून जाता. ह्या हातूंतल्यान हांव बजेटाचें जर पळयलें आसत जाल्यार ह्या बजेटा भितर बऱ्या तरेन तांच्यांनी वेगवेगळ्या सिस्टमांतल्यान म्हणजे डिफेन्साक लागून 4,91,732 कोटी, रुरल डेव्हलपमेंटाक लागून 2,66,817 कोटी, होम अफेअर्साक लागून 2,33,200 कोटी, एग्रीकल्चर एंड एलायड एक्टिविटीजक लागून 1,71,437 कोटी, एज्युकेशनाक लागून 1,28,650 कोटी, हेल्थाचेर 98,311 कोटी, अर्बन डेव्हलपमेंटाक लागून 96,777 कोटी, IT आनी टेलिकॉमाक 95,298 कोटी, एनर्जीचेर 81,174 कोटी, कॉमर्स आनी इंडस्ट्रीचेर 65,553 कोटी, सोशल वेलफेअराचेर 60,052 कोटी आनी सायंटिफीक डिपार्टमेंटाचेर 55,679 कोटी. अशे विविध जी ब्रेकअप जे आसा ते तांच्यांनी ह्या बजेटा भितर दवरिल्ले आसा. आनी हें करता आसतना सदतीत कंपॅरिजन जर आमी पळयलें की प्रत्येक क्षेत्रा भितर, कारण हें विजन 2047 विकसीत भारताचें स्वप्न जें आसा हें दोळ्या समोर दवरून केल्ली बजेट आसा. आनी तें करता आसतना सामान्य गरीब आनी श्रीमंत ह्या सगळ्यांक कसो फायदो जातलो तें तातूंत बरयल्लें केल्लें आसा. इन्कम टॅक्साच्या बाबतींत जो स्लॅब वाडयलो ताचो फायदो आसाच, पण खंयचोच एडिशनल टॅक्स जो आसा तो इंडस्ट्रीक लागू जावना, जेणे करून कारण तांकांय वेगवेगळे टॅक्स आसा आनी त्या प्रमाणे तांकांय एक इनडायरेक्टली फायदो जो आसा तो तांकां मेळिल्लो आसा. आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान जर आमी पळयलें की गरीब कल्याणाच्या माध्यमांतल्यान गरिबांक जर सपोर्ट करतले आसत, कारण देश जर आमी विकसीत भारत करतले आसत जाल्यार सगळे मनीस जे आसात ह्या देशान जे रावपी तांकां सपोर्ट करून तांकां एक आदार दिवपाक जाय. हें दोळ्या समोर करून तांच्यांनी गरीब कल्याण हें जें आसा त्या हाचेर तांच्यांनी फोकस केल्लो आसा. हें करता आसतना प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ही फुडें कंटिन्यू करप आसत, प्रधानमंत्री जन धन योजना आसत, प्रधानमंत्री आवास योजना आसत जेणे करून घरां बांदपाचो विशय आसत, आयुष्यमान भारत आसत, हर जीवन मिशन, घर घर जल जे मेळुना तांकां ते मेळून दिवपाचें आसत, स्वच्छ भारत मिशन आसत किंवा PM विश्वकर्मा योजना आसत. तातूंतल्यान बारीक बारीक जो धंदे हे आसात इंडिविज्युअल जे आसात गरीब मनीस जे आसात तांकां लागून बारीक धंदो करून तांकां सपोर्ट करपाचें आसत. PM श्रमयोगी मानधन योजना आसत किंवा युवाचेर फोकस करपी, कारण तांच्यांनी यूथ वेलफेअर एंड स्पोर्ट्स 2013-14 म्हणजे मोदीचें सरकार येवच्या पयलीं केवळ 1,219 कोटीची बजेट आशिल्ली. आज 3,794 कोटी हांकां लागून दवरिल्ले आसा 25-26 हाच्या भितर. आनी ताच्या भितर ते करता आसतना विविध तांकां फायदो मेडिकल सीट वाडप आसत, IIT आसत, अश्यो विविध क्षेत्रांतल्यान तांकां तातूंतल्यान फायदो मेळपाक जाय हें प्रोविजन तांच्यांनी ह्या बजेटा भितर दवरलें. प्रधानमंत्री कौशल्य विकास योजना आसत जेणे करून तांकां आपलो स्वताच्या पांयार उबे रावपाक जे आसत जाल्यार तांकां सपोर्ट करपाचें काम मोदी सरकारान ह्या बजेटा भितर केल्लें आसा. स्टार्टअप इंडिया आसत जेणे करून नवीन एखादो बिझनस स्टार्ट करपाक करता आसत जाल्यार ताका मदत करपाचें काम आसत. खेलो इंडियाच्या माध्यमांतल्यान आसत, रिफॉर्म इन एज्युकेशन सेक्टरा भितर एक परिवर्तन घडोवपाचें काम तांच्यांनी केल्लें आसा. आमी सगळें करता आसतना अन्नदाता फार्मर जो आसा तो तितलोच म्हत्वाचो आनी त्यामुळे ताका सुद्दां विविध अश्यो योजना फुडें व्हरपाक लागून ह्या बजेटा भितर तांच्यांनी प्रोविजन केल्लें आसा. किसान क्रेडीट कार्ड आसत हें दिवपाचें जेणे करून ताका ताचो सपोर्ट मेळपाक जाय हें तांच्यांनी केल्लें आसा.
आणि हे करता आसतना विमा फसल विमा योजना प्रायम मिनिस्टर फसल विमा योजना आसत हाच्या भितर इनक्रीज इन मिनिमम सपोर्ट प्रायस जो आसा त्यांच्या प्रोडक्टाक तो आसत आणि त्यामुळे एग्रीकल्चर इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून एखाद्याक ट्रॅक्टर घेवपाक जाय आसत बाकीचे त्यांच्यो ज्यो सुविधा तांकां जाय त्या संदर्भातले हे सगळे हे काम जे आसा हे तांच्यांनी आपल्या हाच्या भितर केल्लें आसा नारी ज्यो आसा सदोदीत नारीक हाका प्राधान्य दिल्लें आसा आणि वुमन एंड चायल्ड हाच्या भितर 2013-14 ह्या कार्यकाळात 20,440 कोटीचे प्रोविजन आशिल्ले बजेटात पण आज इट इज ऑलमोस्ट 26,890 कोटी रुपया हे वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटाक तांच्यांनी दवरिल्ले आसा ताच्या भितर विविध स्किमी ज्यो आसात इन्क्लुडींग सक्षम अंगणवाडी एंड पोषण स्कीम आसत अश्यो तांकां म्हणजे महिलांक ज्यो हे ज्यो आसा तेंचे एम्पावर्ड करपाचें काम जें आसा ताका लागून मॅक्सिमम प्रोविजन जें आसा हें तांकां दवरिल्लें आसा मागीर तें करता आसतना मिडल क्लासाक लागून तो टॅक्स तो बेनिफीट 12 लाख पर्यंत रिबेट अप टू 12 लाख नो टॅक्स हें तांच्यांनी दवरिल्लें आसा आनी अश्यो विविध कारण तुमचे कडेन परत परत सगळ्यांनी उलयलें आसतलें पूण हांव चड डिटेल वचना पण प्रायम मिनिस्टर आवास योजना आसत ही सुद्दां ह्या हातूंतल्यान तांच्यांनी विविध अश्यो स्किम्स ह्या हातूंतल्यान बजेटान दवरिल्ले आसा आनी खास करून हाचो गोंयाचेर इम्पॅक्ट आमकां कितें जावपाक शकतलो हें जर आमी पळयलें आसत की विकसीत भारत 2047 कारण प्रोविजन करता आसतना स्पेसिफीक तातूंत आसना पण एखाद्या हेडाच्या अंडर जेन्ना ते पयशे दवरतात तेन्ना ताचो बेनिफीट वेगवेगळ्या राज्यांक घेवपाक मेळटा आनी गोंया भितर आमचें डबल इंजिन सरकार आसा आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वाचेर गोंयचें सरकार आनी केंद्राक नरेंद्र मोदीचें सरकार आनी त्यामुळे डबल इंजिनचे सरकारचो कितें फायदो जाता हो गेली 10 वर्सां 2014 नंतर आमी गोंयांत पळयत आसात की ज्या तरेन गोंयांत विविध नॅशनल हायवे आसत ब्रिजीस आसत विविध स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आसत वेगवेगळ्या क्षेत्रा भितर सदोदीत सरकाराची मदत जी आसा ती गोंयांक गोंयांक मेळत आसा आनी ह्या वेळाचेर आमी जर पळयलें आसत जाल्यार ही बजेट जी आसा ही बजेट फोकस आसा इकॉनॉमीक ग्रोथ ताचे भितर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी खास करून इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जेन्ना आमी करता ताचो फायदो डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट जॉब क्रिएशनाक जाता आनी म्हणून आमी गोवा ही ट्युरिस्टीक प्लेस असल्या कारणान कोस्टल स्टेट आमी आसात आनी ताचो बेनिफीट आमकां ह्या बजेटा भितर आसा ताचे भितर विविध ज्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसत एंटरप्रिनरशीप टुरिजम फिशरीज हेल्थ कॅर आनी एज्युकेशन ह्या क्षेत्राचेर तांच्यांनी फोकस केल्लो आसा आनी बजेटाच्या हातूंतल्यान आमी जर पळयलें आसत जाल्यार अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड अर्बन डेव्हलपमेंट बिल्डींग अ स्ट्रॉंग इन्फ्रास्ट्रक्चर इन गोवा आनी ताच्या भितर वेगवेगळ्यो हे ज्यो आसा सिटी डेव्हलप करपाक लागून हो फंड जो आसा अर्बन मोबिलिटी आसत ट्रान्सपोर्ट इम्प्रुवमेंट स्मार्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर वेस्ट मॅनेजमेंट एंड वॉटर सप्लाय हेरिटेज टुरिजम एंड कन्जर्वेशन एंड ब्युटिफिकेशन हाका लागून जे प्रोविजन केंद्रांतल्या बजेटान आसा ते गोंयच्या आमच्या त्या डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमचे सरकार तो घेवपाक लागून पूर्णपणे प्रयत्न करतले आनी आमचे केंद्र सरकार सदोदीत ज्या तरेन कारण गोंय जरी धाकटें आसलें आसत जाल्यार गोंय सदोदीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान सदोदीत सपोर्ट केल्लो आसा आनी त्यामुळे गोंयच्या संदर्भात तेंची एक वेगळी भावना आसा आनी म्हणून गोंयच्यान जे प्रपोजल वता मुख्यमंत्री जो विशय तांचे कडेन उलयतात ते विशय डेफिनेटली ते फुडें व्हरतात आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटा भितर सुद्दां जे प्रोविजन तांच्यांनी केंद्रान वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक दवरिल्लें आसा ताचो फायदो आमकां डेफिनेटली गोंयांत जातलो एक्सपान्शन ऑफ नॅशनल हायवे एडिशनल जर कितें आसत आमची पोर्ट कनेक्टिविटी जी आसा कांय खूब कमी राज्यां आसा की तांचे कडेन पोर्ट आसात आनी ताचे भितर आमी गोंय जे येता आमचे मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट आसत किंवा गोवा शिपयार्ड आसत हातूंतल्यान आमकां एक वेगळे पद्दतीचो फायदो जो आसा तो प्रोविजन तांच्यांनी केंद्राक दवरिल्लें आसा बजेटान ताचो फायदो डेफिनेटली आमकां ह्या हातूंत मेळटलो सागरमाला प्रोजेक्ट एक्सपान्शन फॉर बुस्टिंग मरीटायम ट्रेड मॉडर्नायजेशन ऑफ मोर्मुगांव पोर्ट फॉर कार्गो एंड टुरिजम एक्सपान्शन ऑफ कोकण रेल्वे फॉर बेटर रिजनल कनेक्टिव्हिटी मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें आसा की एडिशनल 2 जी स्टेशनां जी आसा ती गोंयांत एडिशनल जावपाची आसा आनी त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर आमचे ह्या हातूंतल्यान खास करून टुरिजम क्षेत्रा भितर जे टुरिजम गोंय इज टुरिजम जगांतल्या नकाशा भितर आशिल्लें गोंय धाकटें जरी आसलें आसत जाल्यार मॅक्झिमम ट्युरिस्ट म्हणजे आमच्या पॉप्युलेशन आमचे त्या 16 लाख पूण एवरेज ट्युरिस्ट जो आसा गोंयांत एक
80-90 लाख पर इयर म्हणजे पॉप्युलेशनाच्या 4 पट चड ट्युरिस्ट हो सदतीच गोंयांत येता. ताका लागून जे बजेट अलोकेशन आसा तातूंतल्यान हें घेवपर हॉटेल्स, कल्चरल हब्स आनी वॉटर स्पोर्ट्स सेंटर हाका खर्च करपाक लागून जे कितें प्रोजेक्ट आसा ताचो फायदो गोंयच्या हाका आमकां मेळटलो. आनी त्यामुळे MSME सेक्टरा भितर सुद्दां तांच्यांनी मोठ्या प्रमाणात प्रोविजन केल्लें आसा. ताचोय फायदो आमकां गोंया भितरूय मेळटलो. एक्सपान्शन ऑफ मेडिकल एज्युकेशनाच्या संदर्भांतले तांच्यांनी जे हें केल्लें आसा, प्रोविजन केल्लें आसा तें आमकां ह्या आमच्या गोंयांक लागून मेळटलें. ताच्या भितर आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसत, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां डेव्हलप करपाक आसत आनी आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशन फॉर डिजिटायझिंग हेल्थ रेकॉर्ड्स अँड टेलिमेडिसिन सर्विसीस हो विशय आसत. रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट ऑफ हेल्थ केअर रिसर्चाक तांच्यांनी जे प्रोविजन केल्लें आसा गोंयांकूय लागून ताचो आमी जर हें केलें आसत जाल्यार ताचो फायदो गोंयकारांक मेळटलो. फिशरीज कोस्टल आसल्या कारणान फिशरीजा भितर विविध अश्यो योजना आसात ताचोय लाभ गोंयांक लागून मेळटलो. त्यामुळे एकूण जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हाच्या हातूंतल्यान एक डबल इंजीन सरकार गोंयचें आनी गोंयचें ताचो ह्या बजेटा भितर आमकां बरोच फायदो जो आसा विविध माध्यमांतल्यान विविध डिपार्टमेंट जे आसा त्याच्या माध्यमांतल्यान आमी जे कितें प्रपोजल धाडटले पूर्णपणे आमच्या मुख्यमंत्री ताचो फायदो करून घेतले. आनी त्यामुळे हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचे आजच्या पत्रकार परिशदेक स्वागत करता, तुमकां धन्यवाद दिता. आनी म्हाका विशय दवरपाक नाशिल्लो तो हांवें तुमचे समोर दवरलो. तुमकां एखादें कितें विचारपाक जाय जाल्यार विचारपाक. एक प्रश्न आसा, तुमी आतां अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या अंडर सिटी ब्युटिफिकेशना म्हळ्यार सध्या सिटी ब्युटिफिकेशन पणजेचें चलना, पूण तें फशिल्लें कशें दिसता कित्याक नव्यो नव्यो डेडलायन्स येता, लोकांक त्रास जाता आनी तें चलत चल्लां. ताजेर तुमी कितें उलोवपाचें आसा? कितें आसता, एक आसा पळय, एखादें जेन्ना आमी डेव्हलपमेंट आमी करता त्या वेळाचेर डेफिनेटली त्रास हो जाताच. पण एकदा एखादो प्रोजेक्ट पुढे जेन्ना जाता तेन्ना ताचो खऱ्या अर्थान कितें फायदो हो तेन्ना कळटा. आनी कितें आसता की एखादें नवीन एखादें खंय करपाक बरें, पण एखादें आमी पळयतात की आमी जर आमचें घर जर समजा रिनोवेट करतले आसत जाल्यार तें करतना खूब त्रास जाता. नवीन मानप बरें, कारण थंय रावत ना आमी, त्यामुळे नवीन करपाक इजी. त्यामुळे एखाद्या सिटीन जेन्ना डेव्हलपमेंट करता तेन्ना ताचो डेफिनेटली त्रास त्या भागात रावपी जाता. आनी इट इज अ पेशन्स. हांव अशें म्हणटा की तांकां त्रास जाता, डेफिनेटली त्रास जाता. पण एकदां जशें पूर्ण जालें की 100% ताचो बेनिफीट मागीर लक्षांत येता. कारण आमी पळयलें की ब्रीज आज आमी परवडच्यान जेन्ना म्हापशेच्यान जेन्ना पणजे येता तेन्ना एक एकदां आमकां 1 वर लागता. आमकां एक एकदां भरपूर, कारण एक अंडर कन्स्ट्रक्शन काम चालू आसा. पण ज्या वेळाचेर तें पूर्ण जातलें तेन्ना 15 मिनटां भितर आमी म्हापशा पावतले. आमी जुवारी ब्रीज जेन्ना जाताले तेन्ना आमी त्रास बऱ्याक जालें. इवन म्हाका एकदां फ्लायट चुकिल्ली आनी त्या वेळाचेर लायनी लागताल्यो, कितल्या वेळार पावतले तें आमकां खबर नाशिल्लें. लोक त्या वेळाचेरूय उलयताले, क्रिटिसायज करताले. पण आज जर आमी पळयलें जाल्यार आज तूं मडगांव कोणाक जर मेळपाक जाय किंवा तुका एअरपोर्टार वचूंक जाय जाल्यार तूं ताका टायम सांगपाक शकता की अमके वेळार येता. आनी त्यामुळे एखादो प्रोजेक्ट जेन्ना जाता तेन्ना डेफिनेटली त्रास हे जातात. आनी त्यामुळे हांव अशें म्हणटा की त्यांनी हे ना, दुकानदार आसत पणजेचे स्थानीक लोक आसत तांकां डेफिनेटली ताचो त्रास जाता. पण जेन्ना पूर्ण प्रोजेक्ट जातलो तेन्ना ताचो पूर्णपणे फायदो हांगा रावपी लोकांक ना. आतां भितरलें जालां कशें की टॅक्निकल हांव नकळो भितर एक्झॅक्ट कितें तें. पण कशें आसता एक एकदां तूंय कांय करपाक शकना. एखादें ज्या वेळाचेर कोण टेंडर प्रोसेसान येता तूं तेतून ताका हें करपाक शकना. फायनली क्रायटेरिया जी आसा ती तुका जाय तर तो मनीस तुका दिवपाक मेळना. त्यामुळे तो टेंडरान कोण बसता ताका तें करचें पडटा. आनी त्यामुळे काम कशें आनी तें एकाच डिपार्टमेंटाचेर न्ही, वेगवेगळी डिपार्टमेंटां ताचेर अवलंबून आसतात. आनी त्यामुळे मातसो त्रास जाता. पण म्हाका दिसता येणाऱ्या दिसांनी एकदां जशें कंप्लीट जालें की तातूंतल्यान एक बऱ्या तरेचें एक सुविधा ही पणजेकारांक मेळटा. तुम्ही दुसरें एक मेन्शन केल्लें म्हणटा ती 2 नवी स्टेशनां येता रेल्वेची, तर ताका ऑपोजिशन जाता, ताचे बद्दल तुमी कितें म्हणटा? आय डोंट नो कितें आसा की एक वेळाचेर जेन्ना नवीन प्रोजेक्ट येता तेन्ना प्रत्येक जण 100% म्हणून समर्थन दिवचो ना. प्रत्येकाचें ताचेर दुमत आसना न्ही, कोणाक तरी दिसना की जाय कोणाक नाका. पण एकदां तें कंप्लीट जातकच तेचें बेनिफीट कितें अशें आसा तें त्या वेळार कळटा. आज कितें जाता गोंया भितर आमचे एक टीव्ही दुसरें डायरेक्ट तुका करमळी, तिसरें डायरेक्ट मडगांव, म्हणजे गॅप भरपूर उरता. आनी त्यामुळे फाल्यां मुख्यमंत्र्याचें प्लॅन आसा की लोकल जर आमकां ट्रेन जर करूं जाय, कारण आमी रस्त्यांचेर रहदारी जी आसा
कितें थोडो कंट्रोल जर हाडटलो आसत जाल्यार बेस्ट ऑप्शन म्हणजे आज आमी पळयलें जाल्यार ट्रेन आसा आनी त्यामुळे आमी प्रयागराज पळयता. प्रयागराज कितले तरी भावीक वतात पूण सगळ्यांक टायमार सांगिल्ल्या टायमार पावपाक शकता ते केवळ ट्रेन. कारण तुका बाकी हातून ना. कारण हांव प्रयागराज गेलो थंयच्यान हांव अयोध्या गेलो. प्रयागराज टू अयोध्या 4 वरांची ट्रॅव्हल म्हणजे 195 किलोमीटर आसा तें. पण म्हाका वचपाक थंय 14 तास लागले कारण इतली गर्दी आशिल्ली रस्त्यार ऑप्शनूच नाशिल्लें. आनी त्यामुळे ट्रेनीन येतना मागीर हांवें ठरयलें की ट्रेनीन येवप. हांव अयोध्या टू दिल्ली हांव ट्रेनीन आयलो तेन्ना हांव बरोबर सांगिल्ल्या टायमाचेर 3 दिसांक ट्रेन सुटली 11:20 पावले 11:20 डॉट टायम दिल्ली. सो दीस इज अ हें आसा. त्यामुळे मुख्यमंत्र्याच्या तकल्यान आसा की हांगली रहदारी थोडीशी जर हें करतलो लोकांक जर एक सेफली पावपाक जाय सायडीन जाल्यार आमकां एडिशनल स्टेशनां जर केली त्यामुळे तांच्यांनी ती मागणी केल्ली आसा आनी त्यामुळे ताका अपोज हो डेफिनेटली जातलो. पण कालांतरान हळूहळू ताचो इम्पॉर्टन्स लक्षांत येतकच जे अपोज करणारे आसा ते आमकां ठीक आसा जावं दी. सर तुम्ही रिसर्च स्कोप आसा म्हणजे अपार्ट फ्रॉम NIO जावं आमचे कॅन्सर सेंटर आसा डेव्हलपमेंट रिसर्च सेंटर ते शिवाय कसलो स्कोप आसा कसो दिसता रिसर्चाच्या बाबतींत गोंयांत? नाही गोंयांत म्हणजे हांवें म्हणलें की ताची बेजिकली तांचो जो रिसर्च आनी हें जें आसा इन्सेंटीव एस्टाब्लिश फार्मास्युटिकल्स आसात रिसर्च सेंटर युनिट्स इन गोवा हांगा बेजिकली आमकां फार्मास्युटिकल जें आसा ती इंडिये भितर मॅक्झिमम फार्मास्युटिकल मॅन्युफॅक्चरींग जें आसा तें गोंया भितर जाता. त्यामुळे ताचो एडिशनल फायदो हो डेफिनेटली ह्या बजेटाच्या प्रयोजनांतल्यान गोंयाक लागून मेळटलो अशें आमचें. सदांत बाब तुम्ही आता राज्यसभेन क्वेश्चन वेगवेगळ्या विशयाचेर काडटा तर हे विशय तुम्ही म्हणजे कशे काडटा पब्लिका बरोबर इंटरॅक्शन? हांव बऱ्याचदा तशें आसा की हांवें आतां गेल्या पर्यंत सादारण आतां हांवें 1.25 वर्स जालें म्हाका. हांवें सादारण एक ऑलमोस्ट 91 वेगवेगळे प्रश्न गेल्या हातूंतल्यान ह्या वेळाचेर केवळ 9 प्रश्न आयले कारण हे शॉर्ट 7 दिसाचे एक्चुअल प्रश्न विचारपाचे आशिल्ले. पण आतां येणाऱ्या दिसांनी जे हें आसा अधिवेशन आसा तेजेर मॅक्झिमम प्रश्न आनी हांवें सदांच वेगवेगळे हांचे कडेन हांव उलयतां आनी हांवें थारायलां की प्रत्येक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी ऑफिसां आसा किंवा ते अंतर्गत विजीट करप. हांवें 1-2-3 कडेन हांवें सुरवातूय केली. येणाऱ्या दिसांनी हांवें थारायलें आसा की वेगवेगळी सरकार केंद्र सरकारची खूब आस्थापनां गोंयांत आसा आनी त्यामुळे बाकीच्या हातून वचून कारण तूं जो पर्यंत ती वचना तो पर्यंत तुका लक्षांत येना आनी त्यामुळे ते वयतकच तें काडूं जाय. कारण आयुश हॉस्पिटल हांवें आयकलें हांव केन्ना वचूं नाशिल्लो पण हांवें पूर्ण हावडे वचून हांवें जेन्ना विजीट करतकच लक्षांत आयलें की बऱ्या तरेचे रिसर्च सेंटर आसा आनी मागीर हांवें म्हाकाय ट्रीट करपाक हांवें स्वता थंय वचून आयलो. जो पर्यंत आपण वचना तो पर्यंत तें कळना पूण एक खरोखरच एक बऱ्या तरेचें रिसर्च सेंटर जें आसा हें थंय आसा. तेचे भितर आज जर पळयलें जाल्यार गोंयच्या पेक्षा भायले सरावंडींग जे स्टेटींतले लोक थंय चड येतात आनी ते अवेरनेस आसूं जाय आनी त्यामुळे तांकांय तेंच्यांनी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ते मेडिकल कॅम्प वगैरे ते करतात आनी तातूंतल्यान एक लक्षांत येता की बरें कारण पयलें रिसर्च हेच्या भितर हांगा पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक स्कोप आसा आनी बरेचशे जाण म्हजे बरोबर कोण तरी आनी एकट्याक हांवें व्हेलो की ताचो हात वयर येनाशिल्लो. तो भरपूर ट्रिटमेंट घेतलो पण एक 15-20 मिनटांनी तो ट्रीट करतकच इमिजिएटली हात ताणें वयर केलो. म्हणजे हांवें एज इज अ प्रॅक्टिकल हांव थंय फुडें नाशिल्लो आनी त्यामुळे एक बरें हें सर पूण तें बरेंचशें आमच्या लक्षांत येना आनी म्हणून हांवें ठरलें की विजीट करप वचप जाणून घेवप आनी तातूंतल्यान कांय प्रश्नय आमकां तातूंतल्यान येतले आनी त्यामुळे तातूंत ताचो फायदो जो आसा डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट हो आमकां गोंयाक लागून जातलो आनी आमच्या ह्या बजेटाक लागून हांव आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक अभिनंदन करता. आमचे निर्मला सीतारामन हांचे अभिनंदन करता आनी ह्या बजेटाचो फायदो गोंयाक लागून आमी डेफिनेटली आमचे मुख्यमंत्री आमचे सरकार करून घेतले अशी अपेक्षा करता. तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता. देव बरें.